आक्षे पुलीस स्टेशनार आसा आनी आक्षे पुलीस स्टेशनार तुमकां खबर आसा आठ दीस पयली जी बॉडी मेळिल्ली आसा ती बॉडी अक्षरशा कळटा की तेका बरें चापान म्हणजे कोयत्यान जावं तेका अशें मशिनान कापलेले आसा अक्षरशा तेजे हात पांय तकली सगळे पयस केल्ले आसा आनी हेतून कळोन येता की ह्या भुरग्याक मुद्दम जावन कोणे तरी तेज्या बॉडीचे खंय तरी पार्ट्स जाय आसले म्हणून ह्या भुरग्याची अशी दशा केल्या काय कितें आमकां आनी एक दुबाव मारता की आमच्या जी एम सीन ऑलरेडी हेजो धंदो चलता असो भुरग्यांच्या पार्ट्साचो भुरगे यूथ भुरग्यांचे पार्ट्स दुसऱ्या मनशाक म्हणजे दुसरे मरीज जे आसा तांकां घालता अशें बी म्हणून आमकां दुबाव आसलेलो आज हे भुरगे जे आसा हे 2 वर्सांचे म्हणटा हांव 102% सांगता हे भुरगे एका म्हयन्याचे बी ना हे 2 वर्सांचे बी ना हे भुरगे 3 वर्सांचे तरी आसूंक जाय कित्याक ह्या भुरग्याचे पांय कितले लांब आसा तकली कितली मोठी आसा भुरग्याक केस आसा सगळें आसतना अशा भुरग्याक कुत्रो व्हरता तेन्ना ताका अशें चापान मारलेल्या भशेन आसूंक शकता ना एका खरें म्हणत जाल्यार कोणे तरी असली घाणेरडे वृत्त केल्ले आसा जेणे करून ह्या भुरग्याचे कितें करूंक शकताले आनी कितें जालां ह्या भुरग्याचे आज पर्यंत खबर ना आनी नविनाची गजाल म्हणजे अशी आहा की ह्या भुरग्याची आज पर्यंत मिसींग येवंक ना कोणेच ह्या भुरग्याचे अजून मिसींग येवंक ना म्हणजे दुबाव त्यांच्या आवय बापायचोय मारता जाणून बिजून पयशे ना म्हणून त्यांच्यांनी भुरग्याक विकले काय कितें कापपाक अशे तर्क वितर्क खूब येता म्हणून आमकां आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत ज्याच्या कडेन पुलीस खातें आसा तो न्हिदलाच पुलीस खातें बी न्हिदोंक लागलें आतां आमकां एकूच तेजें म्हणणें आसा की भिवपाची गरज ना भिवपाची गरज ना म्हणून आज चेडूं भुरग्यांक अशी वाट लायिल्ली घेता ते भुरगे चेडूं काय चेडो हेंय आजून वेरीफाय जावंक ना आमची पयलीं ही सावंता कडेन केस आसली आतां गडकर म्हणटा त्या पीएसआय कडेन केस आसा आनी तेजी इन्क्वायरी चालू आसा पूण आमकां जाय ह्या भुरग्याक आज पळय जेणे कोणें कितें केल्लें आसा जावं तो गव्हर्मेंट स्टाफ जावं तो चीफ मिनिस्टर जावं तो विश्वजीत राणे हेल्थ मिनिस्टर जेणे कोणें हें कृत्य केलां गोंयकार हांकां वगी रावपाचें ना हांकां अरेस्ट जावपाक जाय अननोन पर्सनान एफ आय आर जाल्या हें बी जायनासतना तेजी चवकशी कसून चवकशी जावपाक जाय पळय ही घटना दोनूच न्हू वास्को तुमकां खबर आसा एक ल्हान भुरग्याक उडयल्लें वास्को उडयल्लें एक ल्हान भुरग्याक फाटल्या दिसांनी ते थंय आनी आतां हें तिसरें दीस इज द थर्ड टायम अशें भितूर भितूर खंय खंय कितले कितले उडयल्लें आसा खबर ना आमचो चीफ मिनिस्टर लॉ एन ऑर्डर घेवंक ना तो सुशेगाद हातरुणापणां घेता गाडयो घेवन पुलिसांच्यो आनी आपूण एसी हेतून भोंवत आसा आनी भिवपाची गरज ना म्हणटा लॉ एन ऑर्डर हें पळय भोपळा झिरो जाल्लो आसा गोंयान न्हू फक्त इंडिया भितूर खंयच म्हणटा ती बायलां जावं दादलो सुरक्षीत ना लॉ एन्ड ऑर्डराची धजिया उडयल्ली आसा पुलिसांनी इन्क्वायरी पळय आतां कोरोनाक लागून हे लोक सांगतात की एका कोरोना जालो ताका लागून तो ना हो ना अशें सांगता पूण जेन्ना ज्या दिसा बॉडी मेळ्ळी त्याच दिसा तेंच्यांनी मिसींग मिसींग घालपाक जाय आसली कित्याक सुशेगाद रावले कांय कळना पुलिसांनी हेजेर काम खरेंच खंय तरी सुशेगाद केला अशेंय दिसून येता कित्याक पेपरार खंय न्हू काल कोण तरी एन जी ओ उलयता आनी रिपोर्टरांनी हे 365 बी येजून जेन्ना न्यूज येयलो तेन्ना आमकां कळ्ळें की अशें जालां म्हूण इन्क्वायरी मागतले आमकां इन्क्वायरी मागतले कितें हांव सकाळीं आतां हांगा येयला इवन हांवें तो पी एस आय जो गडकर आसा तेजे कडेन फोनार हांवें विचारलें तो खंय आसा तो जी एम सीन आसा म्हूण सांगलें हांवें सांगलें म्हाका सारकी सगळी वेवस्था सगळी ए टू झॅड म्हाका इन्क्वायरी जाय म्हणून कित्याक डिजेबल भुरग्याचेर अत्याचार जालो तेजेर कितें म्हणलें आपूण डिजेबल भुरग्याचेर अत्याचार जाता कोण कोण आतां पळय खूब जाणां पूण हांव एन जी ओ तूं एन जी ओ अशें करूं जाता डिजेबल भुरग्यांचेर जो अत्याचार जाता तेजेर खरें म्हणल्यार कोणूच उलोवंक सोदिना कित्याक यशदामिनी गोव्यान न्हू इतले यशदामिनी गोवोरमेंटान दिल्ले आसा आज ती यशदामिनी खंय आसा इतल्या भुरग्यांचेर अन्याय जाता यशदामिनी उलयनात कित्याक उलयनात गोवोरमेंट न्हिदला गोवोरमेंटा वांगडा ती न्हिदल्या आमकां तें विचारपाक यशदामिनी पुरस्कार ह्या बायलांक दिलो कित्याक दिलो कित्याक हेंच्यांनी गोंयान कितें तरी हें बरें करतलें म्हणून पण यशदामिनी पुरस्कार हांकां पयशांनी दिले काय कितें असो म्हणून दुबाव मारता जेन्ना असल्या भुरग्याचेर अत्याचार जाता हांचो एकट्या बायलेचो स्टेटमेंट आसना यो मॅम यो नेम प्लीज हां
माय नेम इज देवसुर्भी यदुवंशी. आई एम अ कार्यकर्ता ऑफ द इंडियन नेशनल कांग्रेस एंड गोवा प्रदेश कांग्रेस कमेटी. येस्टरडे आई केम टू नो दिस बिकॉज आई सॉ स्टेटस अपडेट फ्रॉम रमा कानपुरकर एंड ही इज द वन हु ओरिजिनली ब्रॉट दिस इशू आउट टू द पब्लिक डोमेन. सो आई विल स्टार्ट फ्रॉम दैट पॉइंट. The very fact that this information was hid from the media for 8 days and information was only reported about this case yesterday when the body was discovered on the 25th of September, this shows what kind of mess the law and order situation in Goa is in. And to tell the viewers that the BJP government in Goa for the last 1 year has stopped giving the daily crime diary report to the media, and this issue has not been raised. The questions that have been asked have not been answered, and I also confirmed this from the IO. When I asked him this question that why was the media not informed, he said we do what we have to do, but the police department has to give the information to the media, and that has not happened. And if I have to draw a conclusion and a relationship between what has happened here and what is happening in UP, it's pretty much the same. And both the states have one thing in common, and that is a BJP government in power. You are blaming the BJP government? Yes, sir, because the police is completely under the control of the government. Have they allowed the police to function independently? And actually, I would say this in support of the police, because they are not allowed to do their work. They have to listen whether they have to investigate the case or not. If somebody from the BJP is implicated, whether they should go ahead and find out information or not. So, like this, the police and law enforcement cannot work. And I am very sad to say that because the BJP party itself is filled with so many criminals and the police is stopped from doing its work, that we see the situation that we see today, and Goa has actually become a hub for criminals to come and hide in. Yeah, thank you very much. Yeah. My name is Tony Fernandes and I am from Agasai. Tumka jawalu jasa, Sidona. त्या सिद्धान असे भागान त्यांना धाकटे भुरग्यांची बॉडी मेळटा. हाव यू वील रिएक्ट ऑन इट? पळय, गोंयांत हें आमचें गोंय म्हणल्यार शांतीकायेचें गोंय, भांगाराचें गोंय. आनी ह्या गोंयांत असले ल्हान भुरग्याक हाचो मर्डर जावप, हाची कूड एक वेळेर मेळप, हें गोंयांत शकना जावचें. हें खूंय जाता, आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश ह्या गांवांनी जाता, पूण हें गोंयांत जावप ही आमकां गोंयकारांक एक खूब दुखाची गोश्ट. आयज तें ल्हान चेडूं हेजे पार्ट्स, एके वद्यान गुंवटी, एके वद्यान पांव, एके वद्यान हात, हें पळोवपाक एक व्हिडियो हेजेर आमच्या फोटवाचेर पळोवप हें दुखाची खबर. आमकां असली घोडणी गोंयांत जावप म्हणल्यार ही खरेंच ही दुखाची खबर. आतां ही गोंडणी घडटा कशी? गोवर्मेंट हाचेर आपलो दृश्टीन वयता. फाटीं तुमी जाणात एका डिसेबल हेचेर अत्याचार जालो, वास्कूय जालो, हाचेर गोवर्मेंटाचें कांयच व्हडलें कारवाय ना. ह्या पासत हिवूय गोंडणी अशीच जातात. आनी जरी तर गोवर्मेंट हेजेर फूल एक्शन घेयना, कारवाय तर जबरदस्तीन करिना, ह्यो केश्यो वाडत वयतल्यो, गोंय काबार जायत वतले. हांव मागतां प्रमोद सावंत, तूं जावन आसा एक चीफ मिनिस्टर, होम मिनिस्टर पोर्टफोलियो तुज्या हातीन आसा, कारवाय घेया. भिवूं नाका. ह्यो पळय हें कितें जाता तें. आनी त्या भायर तो बीच ही जावन आसा आमची सिरीदांव बीच, हे बीचीर मेळप आनी त्या भुरग्याक एक कुत्रो व्हरोन खाता. आय कॅनॉट बिलीव दीस. ऑफकोर्स डेफिनेटली यू कॅन सी एवरी सिटीजन्स ऑफ आवर स्टेट कॅन सी, दे आर वॉचिंग. दे आर नॉट ब्लाइंड. एवरीबडी इज वॉचिंग दॅट इज फेलियर. He cannot hold the chief minister post. He should resign. Yes, he should resign. According to me, he should resign.
We cannot tolerate this. What is the next course of action? So we want justice. We want justice for that young girl. हे आमची मागणी आहे की त्याला जस्टिस मिळवची अँड फुडाराक बसल्यो गोंडीन जायना जावपाक चीफ मिनिस्टर हॅड टू बी व्हेरी स्ट्रिक्ट ऑन दीस. ऑल दीस हॅपनिंग इन गोवा, आर द चीफ मिनिस्टर रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस? डेफिनेटली आय कॅन से ही इज होल्डिंग द पोर्टफोलिओ ऑफ दिस होम मिनिस्टर अँड ही शुड बी रिस्पॉन्सिबल. रिस्पॉन्सिबल ना चीफ मिनिस्टर खातें तेजे कडेन आसा, पुलीस खातें तेजे कडेन आसा, मागीर कित्याक तेणें हें करपाचें? तेजेर कित्याक प्रेम करना? तो सुशेगाद गाडयेरूच भोंवत रावतलो, लोकांचे पयशे मोडीत रावतलो, 200 करोड रीण काडटलो, लोकांक रिणान उडयतलो, आनी लोकांक जाय जाल्यार कितें जर कायद्याचें कितें करचो ना जाल्यार जाय कित्याक वच तूं घरा कडेन, तूं घरा कडेन गेल्यारूच वालोर आसा. तूं घरा कडेन जो पर्यंत वचालो न्हू एक क्रायम जावपाचें उडयना, एक क्रायम वाल्यांक घेवन भोंवपाचें काम हेच लोक करता आनी म्हणूनच हें आमी भोगतात. The fact that today this kind of situation is existing and this should not come as a shock to the people of Goa that we have reached this stage, because this is exactly characteristic of a BJP rule. You see the same pattern across the country. Today Pramod Sawant, we are asking for his resignation because not only has he failed as a chief minister, he has failed in his portfolio as home minister. It does not care. He is only interested in making mega projects and facilitating mega projects so that his crony capitalist friends can make money and he himself can make money. People, women, children are not on his priority list. Nobody matters. This sort of the very fact that we have highlighted today that information about crimes is not going to the media, what does it say about this administration, about this government, that the crime level is actually so high that they don't even want the reports to reach to the media? And let me draw a parallel. When the Congress was in power in Goa, not a single day was missed that the crime reports did not go out to the media. They were very, very regular, and this itself has been told to me from a person from the media. Tarabash, shevorto question. Are women, girl child, are safe in Goa? No. Baila ani burghi no. Kami vay, lahan burghi apal chede asa ashe dakte dakte. Te sudha aaj goyan safe na. Safe na. And who is responsible for this? अरे कायदो पळय ना कसलो आसा तो, आनी हेतूर आमचे चीफ मिनिस्टर ज्याच्या कडेन खातें आसा तो जर काय करिना, पुलिसाक जाय तशें काम करूंक दिवचो ना. हे म्हाजो मनीस, तो म्हाजो मनीस म्हणून फोन करून त्रास करतले आनी जो आमच्या सारके आवाज उठले ते फालतू केशींनी आमकां भितर उडयतले आनी सगळे असली फालतूगिरी करता, मागीर आनी कितें उरला? आं आज भुरग्यांक अशी कापा पापी करून हे करता. कोण सेफ ना गोंयांत? गोंयांत कोणूच सेफ ना. इवन जाणटे सुद्दां ते कोरोनाक लागून सेफ ना थंयसर. तांकां वक्त मेळना. हांव ते हेतून गेल्लें आसा त्या रुमान, त्या कोरोनाच्या रुमान घाला अक्षरशा एक हे बटाटे काने दवरिना, तशें पेशंटाक दवरल्या. खंय सेफ आसा आमी? खंय आहा आमी? आमी गोंय आमचे जे आसलेले त्या पद्दतीन आमचे गोंयच उरोंक ना हे चोरांक लागून.